दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. त्या दिसांनी आजारियास उज्या मध्ये उबो रावन अशें प्रार्थना करूंक लागलो, सर्वेस्परा, तुज्या नांवा खातीर आमकां सदांकाल सांडू नाका. तुवें मळबाचे नोकेत्रां सारकी आनी वेळे वयले रेंवेच्या कोणया सारकी हिशोब नासलेली संसद बासायली. त्या तुज्या इश्टा अब्राहमा खातीर, तुज्या चाकरा इजाकाक लागून, आनी तुवें पवित केल्ल्या इस्रायला पासत. तुजो करार कुशीन दवरूं नाका, आमकां तुजे काकलुती विरेत सोडूं नाका. सायबा, आमी आतां सगल्या राष्ट्रा परस ल्हान जाल्या. सोडयेक आमच्या पातकांक लागून सगळे प्रितुमे वयर मनीस आमची बेपरवा करतात. ह्या दिसांनी आमकां कोण एकलो फुडारी ना, प्रवादी ना, राजा ना, होम ना, योद्न ना, बलिदान ना, धूप लासप ना. तुका पयलीं फळां भेटोवपाक आनी तुजी कुरपा जोडून घेवपाक जागो ना. पूण केंकरेचे आनी पाडकुल्यांचे वो दांत्या मोत्या मेंढऱ्याचे होम जाल्ले पोरी आमची खोंती बोरीत काळजां आनी खालते जाल्ले आत्मे तुका मानू. हेंच जावन आयचे दिसा तुजे मुखार आमचे बलिदान आनी सगल्या काळजान तुजो पाटलाव करूंक आमकां निर्मी. कित्याक तुजेर विस्वास ठेवतात ती कदींच फटवची नात. आतां सगल्या काळजान आमी तुजी खोशी पाळूंक लागता, तुजे बें दवरता आनी तुजे मुखामोळ आशोवन सोदता. आमकां लोचयेक सांपडावन दिवं नाका आनी तूं दुलोब आनी भोव काकलुतचार म्हूण आमकां दाखय. तुज्या अजापांच्या कोरन्या प्रमाणे आमकां सोडवून दी आनी तुज्या नांवाक महिमा जोडून घे सायबा. देवाचे उतर हें, देवाचे बोट उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. तुज्या भलेपणाचो उगडास दवर सर्वेस्परा. म्हणुया, तुज्या भलेपणाचो उगडास दवर सर्वेस्परा. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुजे मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गावेल्यान म्हाका चलून व्हर. म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारक. जबाब, तुज्या भलेपणाचो उगडास दवर सर्वेस्परा. तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुजो पुर्विल्ल्या काळांचो मोग मनांत दवर. तुज्या भलेपणा खातीर सर्वेस्परा दीस रात तुजेर विस्वास दवरूं आसा. जबाब, तुज्या भलेपणाचो उगडास दवर सर्वेस्परा. सर्वेस्पर बरो आनी एकाच उतराचो. वाट चुकलेल्यांक तो मार्गार हाडटा, खालत्यांक तो स्वताच्या मार्गार चलून व्हरता, दुर्बळांक आपली वाट दाखयता. जबाब, तुज्या भलेपणाचो उगडास दवर सर्वेस्परा. उद्गार. आतां तरी म्हणटा सर्वेस्पर, सगल्या काळजान थावन म्हजेशी परतून येयात, कित्याक हांव सगलोच बोलो आनी काकलुतचार. मातये प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. पेद्रून जेजू सरशी येवन म्हणलें, सायबा, कितले पावटी म्हज्या भावान म्हजेर चूक केल्यार हांवें ताका बोगसूंचो? 7 पावटी लेगून? जेजून ताका जाप दिली, 7 पावटी न्हय, पूण 70 पाटी 7. त्या पासत आपल्या चाकरांचो हिशोब घेवंक सोदताल्या एका राजा पोरी सोर्गींचे राज. हिशोब घेवन सुरू करतोच 10,000 ताळण्यांत रीण आसलेल्या एका चाकराक राजा मुखार हाडलो.
फारीक करूंक ताचे कडेन कांयच नासलें देखून ताचे बायलेक, भुरग्यांक आनी ताचे लागीं आसलें नासलें तितलेंय विकूंक आनी रीण फारीक करूसोर ताचे दुन्यान हुकूम घालो. तेन्ना हाता पांयां पडून चाकरान ताचे कडेन अशें मागलें, तोकोस काडून मातसो राव, सगळें तुजें हांव फारीक करतां. चाकराचे चुरचुरे धरून दोनयान ताका सोडलो आनी ताचें रीणूय बक्षिलें. हो चाकर भायर गेल्या उपरांत ताका 100 देनार देणें आसलोलो आपणा बरोबरचो एक चाकर ताका मेळ्ळो आनी ताका धरून ताचे गुंगटी पिडूंक लागलो. ताणें म्हणलें, म्हजें रीण फारीक कर. पूण ताचो वांगडी पांयां पडून ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो, तोकोस काडून मातसो राव, सगळें तुजें हांव फारीक करतां. तरी तो आयकना जालो, पूण गेलो आनी आपलें रीण फारीक करीसोर ताणें ताका बोणकणींत घालो. हें घडलें पळोवन ताचे बरोबरचो चाकर भोव दुखवलें आनी वचून घडलेलें तितलेंय आपल्या दोणयाक ताणें कळीत केलें. तेन्ना दोनयान ताका आपोवन हाडून म्हणलें, खोट्या चाकरा, तुवें म्हजे कडेन मागलें देखून हांवें तुका सगळें रीण बक्षिलें. तर म्हाका तुजी दया दिसली तशीच तुका तुज्या बरोबरच्या चाकराची दिसूंक नाका आसली. आनी रागा बरी जावन सगळें रीण फारीक करी पर्यान दोनयान ताका कोस्प्यांच्या हातांत घालो. तुमी जण एकलो तुमच्या भाव भयणाक काळजांत तावन बक्षिना आसात जाल्यार म्हजो सुर्गींचो बाप तुमकांय बक्षिचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. मुखेल बोल, तुजो करार कुशीन दवरूं नाका. आमकां तुजी काकलुती विरेत सोडूं नाका. नियाळा कादार, एक दीस एक बायल फामिलीच्या वांगड्यांक लागून आनी तांच्या साबार किजिलां खातीर आनी आपणाचो घोव आपणाक लेखिना म्हूण समजून फकत आपल्या माय पायचें भाव भयणाचेंच चिंता देखून लग्नाचो करार मोडूंक चिंतलें. लग्नाची बासावणी ती विसरली. आयच्या पयल्या वाचपांत आजारायस सर्वेस्परा देवा कडेन एक खालते प्रार्थना करता. तुजो करार खुशीन दवरूं नाका. देव ना, देवाचो संबंद ना, म्हणटोच जिवितांत कितेंच ना म्हूण आजारायसाक थावें आसलें. तशेंच आयचे शुभ वर्तमानान तोकोस काडून मातसो राव, सगळें तुजें हांव फारीक करतां. हो आपल्या चाकराचो करार दोनी मानून घेता आनी ताचें रीणूय बक्षिता. पूण हो चाकर खोटो उतरलो आनी आपल्या वांगडच्या चाकरान आपलें रीण फारीक करूंक ना म्हूण ताका बंदखणींत घातलो. जायते फावट आमचेय जिवितांत अशें घडटा. आदल्या पातकाक लागून, उणें समजणेक लागून, दुबावाक लागून, दुडवांक आनी गिरेस्तकायेक लागून जायतीं गोबायलां लग्नाचो करार कुशीन दवरतात. पाटी फुडें पळय नासतना लग्न मोडून उडयतात. बोगसणें तांचे मदें आसना. तशेंच आमी दुसऱ्यांकूय बोगसूंक तयार आसना. तुजो करार कुशीन दवरूं नाका ही वोड बोगोड मनान हाडून बोगसण्या उदेशी एकामेकाच्यो एकवोट, संबंद आनी हेर फामिलीची सगळीं नातीं सांबाळूंक जेजूक आमचेशी राव म्हूण मागुया. मागणें, तुजो करार कुशीन दवरूं नाका हें समजूंक आनी जिवंक आमचेशी तूं राव जेजू.